तेन्ना तांकां एबियन्सांत दवरले त्या टायमार कितलेशे म्हयने तांकां पगार मेळूना आनी कोवीड टायम हांव एकूच मागता मडगांवच्या आमदारा कडेन इतले सारके तुका इल्लीशी देखून कॉन्शियस आहा तुका इल्लीशी पासून कॉन्शियस तुजें उरला जाल्यार ह्या बारीक लोकांक सदां पावस नाका मागता चीफ ऑफिसराक पीएमएक अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी इवन चीफ मिनिस्टर की आनीक तांकां मुखार त्रास करचे न्ही तेंचे जे ड्यूज आहा हायकोर्टा ऑर्डरा प्रमाणे जे ड्यूज तांकां फावो जाता तांकां जाता तितले बेगीन दिवचे ही आमची सामकी मागणी सो तांणी ती धाडस केली तांचे प्रेशर आशिल्लो भरपूर सामको सांगपानूच आसलो की फाटी घेया तुमकां भायर काडटले उडयतले भायर उडयतले असले भाशेन जायते भाशेन हें जातालें तांकां पूण ते ठाम रावले ह्या पेटिशनार आपली पेटिशनाचेर आनी आज तांकां तो रिजल्ट मेळ्ळो कटसे काम जालें म्हणटकीर एक कटसे म्हण ताणें थँक्यू म्हणपाक गेले ताजे उपरांत ते गेले विजय सरदेसाय बरें ताकाय थँक्यू म्हणलो एक आपलो एक आभार मानलो तेणी पूण हें जें तेणी केल्लें तें तांकांच उलट पडलें कित्याक त्या टायमार जे बीजेपीचे जे आशिल्ले लिडर्स आशिल्ले ते खंय तांकां दुखले आनी तांणी डीएमए थ्रू एक ऑर्डर हाडली ऑन 10th of June 2020 की तांचे हें पेंडींग दवरचें सो आनी तांकां ऑर्डर येयली की दॅट ऑर्डर इज केप्ट इन एबियन्स जालें सो ते खातीर तांकां पयलीं सुद्दां आनी चारा ना जालो आमी तांकां आदार केलो आनी थ्रू ऑनरेबल हायकोर्टा मुखार हें पेटिशन घातलें रिट पेटिशन घातलें इन हायकोर्ट आनी प्रेयर केलें की जो 10th of June 2020 ऑर्डर फॉर एबियन्स जी आसा ती सेट असायड करची म्हणून आनी त्या प्रमाणे ती काल ती ऑर्डर सेट असायड केली दुसरें आमी सगळे हेर वर्करांकूय सांगपाक सोदता एक मेसेज दिवपाक सोदता की जेन्ना तुमचेर अन्याय जाता तुमी फुडें सरा आनी झगडा कित्याक झगडले शिवाय कांयच मेळना करपाक हाजे फुडें बी भीम शक्ती संघटन म्हळ्यार हें कितें हाडलां वॉट इज भीम शक्ती संघटन ही जी ऑर्गनायजेशन आहा इट इज अंडर द काँग्रेस राज्यसभा MP चंद्रकांत हंडोरे म्हणून सो ताजे थ्रू हें ऑर्गनायजेशन आसा गोंयानूय आसा आनी ह्या बॅनरा खातीर ह्या ऑर्गनायजेशना अंडर आमी तांकां इश्योर करपाक सोदता सगळे वर्करां खंय जावं ते जेन्ना जेन्ना कोणाक अन्याय जाता जाल्यार भीम शक्ती संघटन हे तांचे फाटल्यान सामकें ठामपणे आसतलें आनी दीस ऑर्गनायजेशन इज नॉट रिलेटेड टू एनी कास्ट रिलीजन क्रीड नथींग